जुवारी एग्रो कंपनीन सांकवाळची पडींग शेतां पिकोवपाची तयारी दवरल्या। फुडले वांयगण शेती जुवारी एग्रो कंपनीन लावन दिवपाचो निर्णय घेतला। गेंद प्रकल्प अंतर्गत ही शेती पिकयतले। आयतारा ह्या प्रकल्पा अंतर्गत शेतकऱ्यांक माहिती दिवपी कार्यशाळा जाली। आरडीएक्स खातीर सांकवाळीच्यान जॉन डिसिल्वा। आम्ही जसे जुवारी रिक्वेस्ट केलो सप्टेंबरा सान हे डिसिल्टिंग आहा ते सुरवात करपाक तेणी थारायल्या, जाका शेतकारांनी फुल सपोर्ट केल्लो आनी जे तरेन जी शेतां इतली वर्सां पाड आशिल्ली ही शेतां परत सुरवात करपाक जुवारीन जे पावल घेतले आहा ते खरंच बरें पावल घेतले आहा आनी जेणे करून आतां शेतकाऱ्यांनी आपली कमिटी मुखार काडल्या आनी ही कमिटी जे थारायतले कशें करप, जे खोडे कशें मारप, जाका खंयच्या टायमार भात लावप, खंयच्या टायमार कल्टिवेशन करून नंतर तेजे देखभाल करप, हेजे सगळे ही कमिटी थारायतली आनी टायम एंड अगेन परत परत हेचेर मिटींग जातली, डिस्कशन जातले आनी ही शेतां रोवपाची आमगेले फायनलायज ऑलमोस्ट जाल्ले आसा। आतां मुखार पयले आमी जो सुरवात केला फोंडाडी आनी हांगसरले जे माणग्या फोंड हे बांदपाचे, डिसिल्टिंग करपाचे, थंय जे कचरो येता तो बांद घालून नेट घालून ते बंद करपाचे आनी थंय पिरियडीक ते चेकिंग करून ते जो कचरो येता तो काडपाक मनीस दवरपाचे, हेजे सगळें डिस्कशन जाल्लें आहा आनी तेणी हेका पुराय सपोर्ट केला जुवारीन। जुवारी एग्रो केमिकल्स ही सायची कंपनी आसा, तेणे गेन म्हणून प्रोजेक्ट स्टार्ट केल्लो गोंयांत फाटली 3 वर्सां पयलीं आनी ह्या प्रोजेक्टा अंतर्गत आमी एक सर्वे केली तेन्ना आमकां गोंयांत अशें दिसून आयलें की खुबशीं शेतां आसात ती पाडंग आसात किंवा बाकीचे प्लांटेशन क्रॉप्स आसात, हेंचेर कांय शेतकाऱ्यांचें बरें टॅक्निकल मार्गदर्शन ना। तर ह्या प्रोजेक्टाच्या अंडर आमी टॅक्निकल मार्गदर्शन शेतकऱ्यांक दिता आनी ह्या प्रोजेक्टाच्या अंडर आमचो गेन जो प्रोजेक्ट आसा तेच्या अंडर आमी जी हांगसर पाडंग शेतां आसात ती लावन दिवं, शेतकऱ्यांक कशी तरेन पद्दतीन बरी तरेन जातात हें दाखोवपाचो हांगसर प्रयत्न करतले आनी सादारण हें जें काम आसा आमचें, तर आमी हो जो आतां वांयगण सिजन येतलो आमचो, म्हणजे आमी जेन्ना डिसेंबराक शेत लायतले त्या टायमाचेर ही शेतां आमी लावन कंप्लीट करतले असो आमचो एक हें आसा, प्रयत्न आसतलो।